गोयचो पंचायत मिनिस्टर पळय आहा तो कितें सांगता खबर आहा, आपल्याचे हितून कांयच जात ना. जो अडफड्या उजो लागला जावं ते लोक जळोन मेल्या जावं त्या फायलीन म्हाजो हात ना ते जळोन मेला तेंचेर म्हाजो हात ना, म्हाका कांयच खबर ना. प्रत्येक फावटी न्हू हो मनीस अशे हात वयर करता, सगळें काम करता. तेजे दोळे थंय आसता, तेजे हात थंय आसता, तेजे पांय थंय आसता, सगळें तेजें आसता, पण आपूण तो न्हूच म्हणून हात अशे वयर करता. हांव एकूच सांगूंक सोदतां, तुजो किद्यान हात ना. तुका पंचायत मिनिस्टर म्हणून सुद्दां म्हणपाचें न्हू. कित्याक तुका जेन्ना कांयच पंचायतीन कितें घडटा तें जर तुका कांय खबर ना आनी तूं जर आपले हात जर अशे फाफडून उडयता जाल्यार तूं पंचायत मिनिस्टर न्हू. तूं चल मरे घरा कडेन. कित्याक बसला त्या सिटार? जेन्ना पंचायत एरियान तुजी डायरेक्टर कितें करता आपल्यान हात ना म्हणून डायरेक्टराचेर नांव घातलें पळय तुवें, ती डायरेक्टर पळय आसा तिका फक्त सस्पेंड केल्या. तिजोच जर सगळो आसा तिका डिसमीस कर मरे. दोगा तिगा जाणांक आतां पळय तुमी केला ते डिसमीस करा, तांकां घरा कडेन धाडा. कित्याक तुका मिनिस्टर आसतना तुका कितें खबर नासतना ही भितुरल्या भितूर जर अशी काण करता जाल्यार हांकां घरा धाडलेलें चड बरें. कित्याक तुज्या राज्याक खबर ना. हय रे, म्हाका सांग, तुज्या ती ऑफिसान तुजी ती कोण स्टेनो का कोण ती आसा पळय OSD लंबू, ती हरशीं लोकांक गाळी मारीत आसता. ही असली आनी ती तसली. स्वता कितें आहा तें तिका खबर आहा. लोकांचो संवसार पिड्ड्यार करूं आपूण ती राणी कशी जाल्या पळय तुज्या ऑफिसान, ती कशी रे तुज्या पंचायतीच्या सेक्रेटरी. साहेबांनी इतलें हाडून सांगला, साहेबांनी ती फायल हाड म्हटल्या, साहेबांनी हें करूंक जाय म्हटलां, साहेबांनी तें करूंक जाय अशें म्हणलें. तुज्या ऑफिसानूच ती तुजी OSD सगळ्याक फोन करीत आसता मरे. खबर ना आमकां सगळें खबर आहा. खंयच्या पंचायतीन सेक्रेटरी उखलपाचो, आपटपाचो, दवरपाचो, मोडपाचो, हे सगळें तुजी OSD आनी तूंच मरे करता. तुका लज दिसूंक जाय की तूं तुजे हात तितून ना म्हणून तूं पळय हात फाफुडटा तितल्या लोकांचे मरे तुका लाभ. कितें आसा मरे, मांजर मरे दूध पिता आनी दूध पिताना कितें करता, ती दोळे धांपता चालू आसता तिचे आनी तिका दिसता आवय म्हाका आनी कोण पळयना म्हणून. कळ्ळें तुका, म्हाका आनी कोण पळयना म्हणून. पण तिका सगळे लोक पळयता तें खबर ना तिका. असली मांजराची गत तुजी. तुका कितें दिसता आपल्याक आनी आपूण आनी हात अशे फाफुडले की आपल्याक ते लागना म्हणून. भुतानीच्या फाटल्यान तूं आनी कोणाच्या फाटल्यान तूं. आतां एक कांडा फाटल्यान ती तुजी डायरेक्टर पळय आसली सिद्धी, ही तुज्या ऑफिसान येवन तुजी OSD आफोन व्हरून बसयताली. ही फायल रेडी कर, ती फायल रेडी कर अशें म्हणून. तिची सायनीची ऑथॉरिटी आसतली. पण तुका खबर आसा एकदां तूं फोणान पडलोलो न्हू म्हणून तूं आतां कितें करता, आपल्याच्या आंगार घेवपाक तूं सोदना. तूं मरे अजिबात आपल्या आंगार घेवंक सोदिना. आनी इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटाक ते तुका इंजिनियरांक तुवें फोणान घातले, आतां हांकां फोणान घातले तुवें. ते पळय दिवपाची गरज ना आसा पळय, तेणें खरें म्हणून जाल्यार तुज्या बोक्यार खोट मारून धांवडोवन घालपाचो. पण तुका कित्याक दवरला खबर ना. तूं ताका खंयचो आज्जेचो बटवो व्हरोन पावयता. कित्याक ताका आज्जेच्या बटव्या शिवाय आनी कोण लागना. आज्जेच्या बटव्या शिवाय दुसरें कांय ताका येवचना. ताका जाय फक्त आज्जेचो बटवो आनी हें तूं ताका पावयता आसतलो. इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटान तेंचो सगळ्या इंजिनियरांचो घात करून तूं आपूण नितळ बोकरो जालो, हलाल बाकीच्यान केलें आनी तूं नितळ जालो. आतां तुका खबर आहा कोणाक खंय फोणान घालपाचें, कशें घालपाचें तें तूं पक्कें खबर आसा. खरें म्हणून जाल्यार तुका न्हू केस आसतना तुका लोकांनी न्हू जिखोन हाडलो तो सोड, कित्याक लोकांच्या पडला पाड. तुका पळय मिनिस्टर दिले ते पयलीं चुकले. असल्यांक खरें म्हणून जाल्यार हेंचेर केशी बिशी आसता, मिनिस्टर दिवपाचें न्हू. कित्याक जे फुडें फाटीं धुकलून लोकांक विटनेस आहा तांकां सगळ्यांक भायर मारून कितें केलां पळय तुवें न्हू तें तुका खबर आसा आनी ताकाय खबर आहा. तो एक दीस जाप विचारतलो तुका, उगडास दवर. तो मरे तुका जाप विचारपाचो आहा. जेन्ना तुका जाप विचारतलो पळय तेन्ना 100 फावटी तूं माफ कर म्हणून मागतलो, पण तुका माफी मेळपाची ना. तुका उज्यान न्हू, तुका कसल्या हितून भाजतलें तें तुकाच खबर ना. उगडास दवर. एकीच कडेन तुजें कान ना, तुजें कान भरपूर आहा तरी तूं हात झटकता. हांव तो न्हू गब्बर सिंग जाला तूं. आनी व्हडले डायलॉग मारता, झेत मारता, OSD घेता, हेंकां तेंकां वांगडा घेवन सगळ्यांक भोंवता, झेतो मारून.
कितें आसता अती जातकूच खंय मरे माती जाता. हांव मरे दामबाबाच्या देवळान नाल्ल दवरता एक व्हरोन आनी तूंय त्या देवळान वच. हांव नाल्ल दवरता आनी वयता देवाक सांगता तूं एक नाल्ल व्हर कित्याक म्हाज्या फुड्यान तूं येवचो ना. तूं एक नाल्ल दवर. हो म्हणून जायते लोक म्हाजेर आरोप करता पळय ते आरोप फटींग अशें म्हणून दामबाबा हो तुजो हांव नाल्ल घेता आनी वयता अशें म्हणून नाल्ल व्हर थंय दवर आनी व्हडल्यान सांगलें कर आनी तो नाल्ल घे आनी घरा कडेन वच आनी पळय पळय तो दामबाब तुका कसो कातबार करता. हेज्या पयलीं तुका हांवें आपयल्लो यो म्हणून दामबाबा कडेन हांव नाल्ल दवरता तूं यो म्हणून उखलूंक तूं येयलो ना. आतां सेकंड टायम सांगता तुका यो थंय दामबाबा कडेन ह्या असल्या कसल्या कारणान आपूण ना म्हणून. हांवें काय ना ती डायरेक्टर आनी ती शर्मिला आनी ती सिद्धी तेंच्यांनी सगळे घोटाळे केले म्हणून. पोट भरला तुजें पोट तेंच्यांनी तुजें भरला. ही सायनींग ऑथॉरिटी आसतली पण तुज्या दबावा खाली. दुसरो खापरी एक तुज्या वांगडा आसता खबर ना. हॉस्पिटलान काय आसना तो ते तुजे ब्लॅकाचे कितें आसा पळय पयशे ते जळामळा जुरांक दिवंक भोंवता तो. तेजें काम बरें चल्लां. कामाक आसता तो नांवाक आसा ते पेमेंट घेवपाक पण सगळी तुजे भोग धुवंक तुजे हात धुवंक तुजे पांय धुवंक सगळे भोग फाटल्यान तुज्या तो भोंवत आसता. तसलीच कामां तुवें केल्यार आनी जो लोक तुजे अशें करता पळय तांकां तूं वालोरूय दिता. उगडास दवर. आतां तूं हात झटकला पळय 25 न्हू थंय 30-35 लोक तरी मेले आसतले. तुमी ते दाखयनात कळ्ळें मरे. तुमी ते दाखयनात कित्याक पण तेणें पळयला तुमी कितल्याक होळपडून मारले आनी त्या मेल्ल्याक ते दोगूय जाण पळोवन गेले पळय आनी तांकां हें करता पळय सगळीं नाटकां तांकां हे एडवोकेट बिडवोकेट सगळें पुरोवपाचें काम करता. सगळें दिवपाचें काम करता. तेंचे फोन बीन एडवोकेटाक दिवपाचे ना दिवपाचे सगळे कामां तुमी करता आनी शेवटी तुमी कितें सांगता आपणें करूंक ना हांव न्हू तो अशें म्हणून तो दाखयता. कितें आसा जगाची ना जाल्यार मरे मनाची तरी लज धर. मनाची लज धर आनी ही कर्तुबा पळय तूं करता देवा कडेन बसतना एकदांच देवाक सांग देवा आपूण खूब चुकता रे म्हणून माग तुका माफी पण तुका मरे माफी मी मेळची ना. उगडास दवर. इतले बुरशे काण तुवें करून दिवरल्या खुनी काण लुबाडपाचे काण सगळ्या काणान तूं सामील आसता पण तरी सुद्दां हात अशे फाफुडटा. उगडास दवर. हे फाफुडटा पळय न्हू तोंडारूय अशे बसतात. आमी जर अशे हात फाफुडले न्हू थोडे अशे तोंडार बी बसता. उगडास दवर. आनी कितें जावपाचें आहा पळय अती जातकूच माती जाता कळटलें तुमकां न्हू. तुजो आनीक 2 व्हिडिओ आहा आमचे कडेन. व्हिडिओ खंय शाळांतलो हांव शॉर्टकटूच सांगता तुका. शाळांतलो एक व्हिडिओ आहा म्हाजे कडेन ते थंयसर पळय कितें चल्लेलें तुजे स्विमींग पुलार ते सगळें आसा म्हाजे कडेन. एक दीस अश्यो येवनी मरे तो हांव असो वायरल करता मागीर रडनाका तुज्या नांवान आनी म्हाज्या नांवान कळ्ळें न्हू. तुजे जाय ती कामां आहा पावतात म्हाजे कडेन. तूं समजता तुका कोण वळखना आनी तुका खबरना ते पळय आतां ती होरपळून मेल्या थंयसर सुद्दां तूं खंय एकदां तोंडाक मास्क घालून गेल्लो खंय ते 2 जाण पळय पळोवन गेल्या. तेंच्या वांगडा एक फोटू बी धाडला कोणें म्हाजे कडेन. कोणें म्हाका फोटूय बी धाडला जाणा जा. तो फोटू पळय आसा तो तुजो आनी तेंचो दोगांचो असो रावन तुवें पळय झेत मारून काडला. तूं ते उगडे डान्स पळोवंक वयतालो म्हणून म्हाका कोणें सांगलें जाणा जा. तुका मरे कितें दिसता आपल्याक आनी कोण वळखना कोण पळयना. तूं जाला मांजर सद्या दोळे धापून तूं दूद पिता आनी सगळें जग तुका पळयता. उगडास दवर.